बिल्डींग तुम्ही एनओसी कित्याक दितले शिप बिल्डींग रायट सारकें मरे आनी ती प्रोविजनल एनओसी कित्याक ताका फर्दर लायसन्सीस एक्वायर करपाक ती डायरेक्ट हे एनओसी न्हू जेन्ना तो कितें बाकीचे करता आतां तांकां दिसता न्हू तो बाबा पयशे धाडले करता तांकां कंप्लेनी करूनी मरे येवनी मरे तेंच्यो कॅरी कितें आहा न्हू तेन्ना ताका एकदां आपयान तेंची क्लियरिफाय करा आतां हांगा घासून काय अर्थ ना एका तेजेर न्हू तेन्ना तुमी क्लियरिफाय करा तुमी एनओसी आतां कितें शिप बिल्डींग दितले न्हू प्रोविजनल एनओसी दितले ट्रेड लायसन एक्वायर करपाक मागीर आतां तूं म्हणटा तेंच्यांनी पळय ते हिल कटी केलें तेन्ना तुमी तेंचें काम बंद केल्यार बरोबर मरे आतां चालू आहा तेंचें काम आनी आतां आतां हांव संदेश पार्सेकर हांव संदेश पार्सेकर सरपंच नागेचो हाची ग्रामसभेक जे विशय येयल्ले आसा पळय एक शिपयार्ड डॉकाचो एक विशय येयलो तो बाकीचो कितें विशय आसा जाल्यार आमी तो हे करतलो जर डॉग जाता जाल्यार गांवच्या लोकांक जर काम मेळटा जर आमी पुलीस सांगताले आमच्या गांवचें कामां जाल्यार आमी ताका प्रोविजनल एनओसी दिताले असो आमी एक ठराव घेतलेलो आसा आनी बाकीचो जो विशय आसा प्लॉटिंगाचो जाल्यार बाकीचो तो इल्लीगल आमी ते कांय करून दिवचे ना बाकीचें कितें आसा पळय तें जातलें आनी बाकीचो एक स्टाफ घेवपाचो आसा एक स्विपर घेवपाचो आसा बाकीच्या लायटीचो प्रॉब्लेम आसा अंडरग्रावंड केबलिंग जातालें कित्याक पावसान लायट फेल्युअर जाता की आमच्या सप्तकोटेश्वर जो वाडो आसा ते कुळागर आसा तेन्ना एक चुडत पडले माडी पडली जावं कितें पडलें परत लायट वयता ते आमी रिक्वेस्ट केले आनी ऑलमोस्ट प्रोसेस आसा आमच्या आमदारान तो अंडरग्रावंड केबलिंग घातलो आसा ते केबलिंग येतलो पळय तेन्ना आमी तो हे करतलो तो EVC स्विच आहा कितें म्हणटा म्हणजे हो ट्रान्सफॉर्मर तो ट्रान्सफॉर्मर तो कनेक्ट करूंक मेळटा कट करूंक मेळटा जितकें जाता पळय म्हणजे खंय प्रॉब्लेम जाला तोच थंय शटडावन जातली बाकीचो सगळ्याक लायट मेळटली असो EVC स्विच आहा पळय ताका आमी लेटर करतले आनी बाकीची ग्रामसभा अशी थंड जाली कोलाचो प्रोजेक्ट येवपाचो ही ऑफर चालू आसा ना कोलाचो प्रोजेक्ट काय ना लोकांचो अशें एका ओपोज आहा न्हू ना तो नाच जालो प्रोजेक्टूच ना जालें प्रोजेक्टूच ना पण फाटी हे ऑफर जाताले की प्रोजेक्ट ना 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 बरें थँक्यू किनळकर हांव माया पंचायतीचो एक रहिवासी आयज आमची ग्रामसभा आसा आनी हांवें म्हजें जे म्हाका दिसता की पंचायत आमची माया पंचायत बरे भशेन एडमिनिस्ट्रेशन चलचें म्हणून थोडी ज्यो ती चुकता थंयसर तांकां पॉयंट आवट केले जेणे करून खूब चुकी गेल्या इनकम्प्लीट पंचायतीचें इनॉग्रेशन तेंच्यांनी केलें पयल्यान पयली ते तेंच्यांनी चुकीचें केलें पूण तेजेर तांकां शिकोवंक मेळटा दुसरो विशय म्हणजे आमच्या जे हितून एक गोशाळेचो विशय येयलो गोशाळे बद्दल जे आमकां थंयसर फाटले ग्रामसभेक आमकां एक हें मेळ्ळें की 14,000 सुद्दां गोरवां हांगा घेवंक मेळटा म्हणून आपल्याक कॅपींग आहा पूण आमी तेजेर बाकीच्या ग्रामस्थांनी उलयलें की 14,000 ना फक्त मयाच्यो ज्यो गोरवां आसा तांकां तेंच्यांनी हँडल करचें बाकीच्यो ज्या गांवांच्यो जी गोरवां येता तांकां थंयसर तांच्यांनी हें करचें कित्याक जेणे करून हांगा प्रदुशण जावचें न्हू हेल्थाचो कॅर घेवचो आनी ह्या माध्यमांतसून आमचे थोडे माजी सरपंच आसले जे ग्रामस्थ आसले तेंच्यांनी एक रिजोल्युशन एडॉप्ट केलें की फाल्यां जर कितें जर ह्या हेका जर कितें जर वायट जर घडलें हेल्थाचेर बीन येयलें जाल्यार पंचायत मंडळ आनी हेल्थ डिपार्टमेंट हे ताका दोशी आसतले आनी तेंच्यांनी ती सगळी जी रिस्पॉन्सिबिलिटी आहा ती तेंच्यांनी घेवची मागीर तो हो तारी आसलो तारी बाबान आपूण इनिशिएटीव घेता अशें जाल्यार म्हणून थंयसर डिस्कशन जालें बाकीचे जे विशय आसले त्या विशयाचेर सुरळीतपणे आमच्या पंचायत मंडळाचे कशें आसा माया पंचायतीचे सगळ्या सरपंचांक वाटे घातलेले आसा आपली एकदां ग्रामसभा बरे भशेन जावची हेच प्रत्येक पंचायतीच्या सरपंचान जाय म्हणून ते आपले डावलता मेन म्हाका हेंचें वायट इतकेंच दिसलें की जे रिजोल्युशनां जिन्युअन रिजोल्युशनां बरी रिजोल्युशनां ती इमिजिएट धाडिना ती जो हांवें EVMाचो घातलेलो 21/1 जानेवारी तो तेंच्यांनी घातलो 23/2 फेब्रुवारीक तेंच्यांनी धाडलो म्हणजे 1 म्हयन्याचे गॅप हांगा खंय तरी प्रशासन कमी पडटा त्या खातीर तांकां आमी सांगलेलें आसा फुडें अशें घडोवंक जायना वेवस्थीत तुमी ग्रामपंचायत चलया आनी एक मेन म्हणजे इनकम्प्लीट पंचायतीचें इनॉग्रेशन केलां जेन्ना तुमी परत सारकें फ्रेश पंचायतीचें इनॉग्रेशन करा आनी तुमी परत त्या पंचायतीन वचा आनी सुशेगाद तेन्नाच म्हाजो आनी म्हाका दिसता सकाराम पेडणेकाराचो जो माजी सरपंचाचो सत्कार जो उरला तुमचो
त्या टायमार कंप्लीट जातकूच आमचो तुमी सत्कार करा. खंयच्या जाणट्या मयाम पंचायतीचो जो जाणटो कोण आसा तेजे कडसून आमचो सत्कार करून. आणि सनदीचो कितें तरी विशय आसलो. सनद मेन जो आसा सनद, जी सनद आमकां जी बी हेचेर दिल्ली आसा तेन्ना ते सनतीचेर आमी एक रिजोल्युशन घातला की जो सनद दिल्या त्या सनदीचेर आमकां ती सनद दिल्या ते 1 and 14 आमचें नांव येवचें. कित्याक जेणे करून मयान जी घरां आसा तांकां संरक्षण तशें कांय ना. 2014चो कायदो जावं आनी कितें केला तसो ना. आमकां तरी दिसता की हो खंयच्या तरी इलेक्शनाच्या हेच्या पुरती, कित्याक पयलींच्यान जाली 25 वर्सां ह्या हेका झगडटा आनी लास्ट झगडोन आमकां मेळ्ळो हो 2014चो एबॉल्युशन एक्ट. त्या खातीर ह्या सनतीचे आहा जे A क्लासान येवंक जाय ते आमचे B क्लासान येयला. तेन्ना सरकारान हो A क्लासान घेवन जावं आनी कितें करून आमकां त्या 1 and 14 नांव आमकां मेळोंक जाय. सीमा आरुदेकर, मय पंचायतीची सरपंच. आज आमची ग्रामसभा आसली आणि या ग्रामसभेत जायते खूपशे विषय आसले लोकांचे. ते विशयांचेर आमी भरपूरशे असे हे आसले तेचेर आणि भरपूरशे हे दिले. तेंची प्रत्येक प्रश्नाची जागो दिल्ली असतात आणि आयची ग्रामसभा खूप बरी जाली. म्हणजे असे मेजर काय वादग्रस्त असे काय ना, वादग्रस्त विषय बी असो ना, वादग्रस्त जाले ना. तसे बरे भशेन आमची सुटावे केले आमी हेची. ओके. पावस पडला एक बांय भरले आसून म्हणून म्हाका कोणसून बांयचो तळ दिसता. इतलें पाणी जें आहा तें म्हाजेर खूब आसा. म्हाका समाधान जालें, कारण हांवें जें कितें हें केलां, प्रिकॉशन घेवपाक सुरू केलां तेजें उत्तर मेळटा. रुपेश शेख हे पंच आहा पळय तेंच्या हांगासर, तेंच्यांनी म्हाका आफोन येलो, ते दाखयलें सगळें. हांवें तांकां एक शब्द दिलो, म्हणून हांव हें करता आनी फुडें जर कितें जाल्यार हांव शाळा बंद करता. आनी आजुनूय सांगता, जर कोणाक जर त्रास जाता, जर कोणाक त्रास जाता आनी शेणामुळे आनी उतरामुळे जर पाणी पडूंक जाता जाल्यार आजुनूय सांगता हांव शाळा बंद करता. आनी तेजेर व्हडलो विशय तुमकां करपाची गरज आनी आयका पळय पळय हो शाळे बद्दल जे रिजोल्युशन घेतला तितून जे रिजोल्युशन आतां मांडलेलें आहा तेणी तितून